दोंगी सुभाष वेलेंकार म्हळ्यार दोंगी तो तो मरे म्हाका दिसना तेगे आवय बापूय कोण तें खबर आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. तेगे तरी आवय बापूय तेका तरी खबर आसा जाल्यार तेणें हें उतर म्हणपा न्हू गोंयचो सायब सांफ्रांस सायब न्हू म्हणून. कित्याक गोंयचो सायब पळय म्हणटा सांफ्रांस शेवियर पळय म्हणटा तो जीत आसतना 500 वर्सां आदीं 400 450 वर्सां आदीं तो गोंया येयल मरे. गोंया येवन आमी गोंयकारां बराबर भोंयला. गोंयकारां जेन्ना जेन्ना हिंगा रस्ते बस्त कांय नाय सोरोप खाता हें खाता तो बरें करता मरे. तो मागणें करून लोकांक दुयेंसान बरें करता म्हणटा. दोतोर नाय कांय नाय रस्ते नाय त्या टायमाचेर जीत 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 कुडी जीत आसतना तो येयल मरे. आनी तो मागीर वयता आसतना तेंका मोत रे ताणें आपल्याक एक कूड हिंगा हाडली म्हणटा मरे गोंयांत. आनी गोंयांत सेंट बाजिलिका थिंगा ते इगर्जेन ती कूड दवरल्यार आज 450 वर्सां जालीं. आज तूं चोवपाक गेले जाल्यार खुंयचो फेत खुंयचो धर्म जितो सांतपण म्हणटा एकलो सेंट फ्रांसीस झेवियर आनी कोणा म्हाका दाखय. जितो सांत म्हणटा एक सेंट फ्रांसीस झेवियर आज पासून कुडी आहा मरे थिंगा. आनी हो सुभाष पळ म्हणटा पिसो दोंगी हो खुंयचो दोंगी हो खुंयचो गोंयचो काय गोंयांतलो तें खबर तरी आहा. हो केदो जल्मला खुंयच्या माय बायगे जल्मला तें तें खबर आसपाना. तेका तरी गोंय सायब खबर ना तर तो खुंयच्या माय बायगे जल्मला तें खबर ना. हांव म्हाका तेका दिसता तेका जेन्ना आज आमी सगळीं पळय एक एक युनायटेड आहाय न्हू आमी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान तेका म्हाका दिसता तो तयार करता उज घालपाक. उज घालपाक तयार करता हो उज घालपाक आमी दिवपा नाय तेका. कित्याक तुका जरी तो दिसता गोंयचो सायब सांफ्रांस सायबा सकला तुका रावों नाका गोंयांत तूं चल हिंगा तो तुजो आमकां गरज ना समजता न्हू. सो हे मनशाक आमी ओगे रावपाचें ना. आनी गोंयकार कोणूय तो हिंदू जावं मुसलमान क्रिस्तांव खंयचो जावं एका ओगे रावपाचें ना. कित्याक एका रायट ना. आज हांव चोयता म्हगे भुरगेपणाक हांव ल्हान आसतना हांव वारकें आसून सकाळ फुडें तिना तेश कोन्न हिंगा आर्सेलीन मारले. आर्सेलीन डिकोस्ता आनी जुवांतून डिकोस्ता ती तेदोणा सारकी पुरसां अशें आमी वयताले चलोन चलोन तेदोणा तेदोणा रस्तो बी सिमटा न्हय चलोन आमी गोंय गोंय सायबा हेका वचप हेका जेर्सा तेगे नयन चालू आमकां आमी वच थिंगा रावप. आनी आज सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जें फेस्तपण जाता त्या दिसाक आखे संवसारा लोक येता. खुंयचे जातीचो खुंयच्या धर्माचो लोक थिंगा येता मरे. आज म्हाका सदां सरकार घडल्यार हिंगा गोंयांत जेन्ना गोंयांत सरकार घडल्यार खुंयचे सरकाराचो खुंयचेय बीजेपी जावं बीजेपी तूं जाणा पारीकार कितू पार्टीक वचो तुगेलो आतां आहा तो डॉक्टर प्रमोद सावंत सदां मिसा वचप सगळे काँग्रेसी कोण आहा तेदो तेणें वचप दोतोर विनी जावं कोण राणे सगळे मिसा वयताय मरे. आज हाका संवसार मानताय म्हणटा हाका संवसारासून लोक येता मरे. आनी एकूच जीत कुडी सांता हाका धर्मा मदें तो तो मरे. आनी हे सांताक हे सांफ्रांस सायबाक तूं तो गोंय सायब न्हू म्हणटा ते गोंय सायब ना म्हणून जाता. गोंयचो सायब तो आमगेलो त्या सायबाचेर आज आमी हाय. आज तुका खबर आसतली गोंया पळय म्हणटा सगळ्यांहून सकला आहा. आज सुनामी म्हूण कितें जाता जाल्यार हिंग पयलीं जावपा जाय आशिल्ली पूण हिंग जायना because सांफ्रांस सायबा पावर आहा तेका लागून गोंयकारांक साल्वार करपाक तो गोंय येयलो आहा. हांव मागोता तेजेर कितें कोण उलोवपा जायना आनी उलयतल्यार बरें जावपाचें ना केन्नाच. देखून हांव सांगता हो मेंटली आवट जाला. आतां इस्कूल कितें दिलें जाला तेणें कितें करप जरी तरी तेका गोंय सायबा सकला रावपा नाका तें खंयच्या मेंटल हॉस्पिटलान वचून रावपाचें आतां गोंय सोडून वचपाचें. तेका सांगूंक सोदता हांव हो गोंयचो सायब पळय म्हणटा जीत कोडी सांत म्हूण तेका तेगेलो पाप सायबान आत कातून धाड म्हणलो पयलो कोणाक सांजा पळोवपाक आत कातून एक रोमान धाडो आहा ती तें खबर आसपाना ती तें खबर आसपाना. आतां आतां सायन जालें ऑटोमॅटिकली. सो हांव तुका कितें सांगूंक सोदता सांफ्रांस सायबा तर हिस्ट्री तरी काडूंक गेलो जाय तूं तुज्यान एक मनशाक जावपाना उलोवन तेजेर इतलें तेणें केलां. जेन्ना तो जीत पड आसतना मनीस पळय भोंवता आसतना तेणें गोंयचे बेजांवान कितू जाणां सोरपान चाबिलें कोणाक चाबिलें बरें करता म्हणटा खंयचे दुयेंस बरें करतालो उतराचेर जेजुगे पावराचेर. तो एक टायमाचेर व्हड गिरेस्त मनीस मरे. ओल्ड गिरेस्काय गिरेस्काय तेणी लोकां दिन काडले मरे नाक म्हूण आपल्या कांयच आपल्या जेजू मोग जमान जेजून तेका आज तेका पड जीत कुडी सांदवला तो आतां संवसारांत आनी हुंय कोणू ना खंयच्या धर्माचेर ना. इतलो फेत आसलेलो सांताक गोंयचे साहेब म्हूण तेका सगळे मानता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान. आयज तूं तो गोंयचे साहेब न्हू म्हणटा म्हणजे हो मेंटली आवट जाल्लो. सो तेका लागून हो सुभाष वेलिंगकार म्हणटा तो दोंगी, तो दोंगीच असो दोंगी आमकां गोंयांत नाका आनी फुडें घालपाची नाका गोंयांत. गोंयांत फुडें घालपाक केन्ना मेळपाची ना. तरी हांव तरी आसा जीव देखून हांव काबार करपी. सांफ्रा साहेबाची उलयली जाल्यार, जेजूची उलयली जाल्यार, साहेबाची उलयली जाल्यार हांव सारको खंयच्याय धर्माची उलयली जाल्यार हांव पिसो.